Like, subscribe, and get notified. Hotel and restaurant owners across Goa and domestic consumers are growing anxious over the ongoing shortage of LPG cylinders. Many say the limited supply is already disrupting daily operations in small eateries. Hoteliers fear that if the situation continues, some establishments may be forced to temporarily shut down. They also warn that the crisis could push food prices higher across the state. Long queues of domestic consumers were seen in Margao on Thursday. जर सिलिंडर मेळना जाल्यार बंद दवरचीच पडटली. आतां ते आमचे कडेन आसा 2 सिलिंडर, ते सोंपले काय ना फुडल्या विकान मागीर कितें करपाचें खबर ना. आतां हो एक 2-4 दीस चलतले आसा तितून. विचारल्यार तांकां विचारल्यार ते म्हणटा सिलिंडर सद्याक ना, सिलिंडर ना म्हणटा. मागीर करप कितें आतां हॉटेलवाल्यांक तें कांय खबर ना. हॉटेलां कशी चलोवपाची ती आतां बारीक हितून येतात सगळ्यांक इफेक्ट पडटलो. बारीक हॉटेलां, व्हडल्या हॉटेलां बाबा ते खंयच्यान ना खंयच्यान तरी पावयतात सिलिंडर. ते काल गेले म्हण आयकलें हांवें व्हडल्या हॉटेलांत. बारीक हॉटेलांनी कितें करपाचें? बारीक हॉटेलां खूब मडगांवान आसा तेंच्यांनी आतां कशें चलोवपाचें खबर ना. कितें करप जातलोच न्हू. चडशे लोक मडगांवचो भायलो आसा, पयसले येतात कामाक बीन आनी ते अशें हॉटेलांनी जेवपाक वयतात. आतां तांकां बाबड्यांक मातशे त्रास जातलेच. थोडी तरी हॉटेलां मातशी आतां फुडल्या विकांतल्यान मातशी बंद जावपाक लागतलीच ऑटोमॅटीक. थोडे कडेन सिलिंडर कांय ना सद्याक. मागीर चलयतले कशें? आपापल्या घरांतल्यान लोकांक जेवण हाडचें पडटलें मुखार.